सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 आणि वळ 26-38 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 1 and verses 26 to 38. जेजूचो जल्म कळीत जाता. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिलेयाच्या नाझरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आंकवारेसरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. त्या आंकवारीचें नांव मोरी. देवदूत भितर सन तिजे लागीं म्हणालो, नमान देवाचे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पो तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हणून आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत तसो पूत म्हणून ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सरस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांखाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी आंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजे संबंदीन एलिझाबेथ आपल्या म्हाताऱ्या प्रायार एका पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेलेक तिका 20वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सरस्वतीची साकर न्ह, तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें थंय जावं. तितल्या देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. शुभ वर्तमान हांवें वाचूंक सुरू करच्या पयलें हांवें कितें म्हळें तुमचे कडेन? सर्वेस्पर तुमचे सवे सरस्पर गुड्यार आसो म्हळें वय मू. तुमच्या घरांत आसो म्हळें वय मू. तुमच्या बोल्सांत आसो म्हळें वय मू. या तुमच्या सैऱ्यांकर आसो म्हळें वय मू. ह्या सरस्वतीच्या इमाजेंत बम्यांत ह्या पिंतुरांत आसो म्हळें. कितें म्हळें? सरस्वती तुजे सवे आसा गी म्हणल्यार सवाल. कोण म्हजे सवे आसा ह्या संवसारांत तें गरजेचें न्ही. सरस्पर म्हजे सवे आसा गी म्हणलें सवाल. आनी आज तुका आनी म्हाका आमकां सारकें कळटलें, सरस्पर तुजे सवे आसा जाल्यार सरस्परचें म्हणलें सगळें तुजे सवे आसा. आनी सरस्पर तुजे सवे ना तर सरस्पराचें म्हणलें तुजें सवें ना म्हणलें तुका आज कळीत जातलें. आमी कितलें पटवून पडलें हांव म्हणलें आज आमकां समजतलें. आमी कितें आमी आपणायचें, कितें आमी जोडिचें, कोणाक आमी आमचो कणगेचें म्हणलें आज आमकां सारकें समजतलें. एक फावटी हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही, म्हज्या शिकोवणेन तें सांगलां, वस्त रेतेऱ्या वेळार सांगलां, जॉनी आनी टोनी दोगी बोंगाचे बरे इश्ट. एक दीस जॉनी कितें करता, संजेर काळोखार लायट कांब्या पोंदा सोदून आसा, कितें गे सोदून आसा. सोदता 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 कितलें सोदल्यार मेळना. त्या वाटेन येता ताजो इश्ट टोनी. आनी टोनी जॉनी कडेन सदा, जॉनी जॉनी तूं कितें करताय रे? हांव सोदतां म्हणलो. कितें सोदताय? सुवी भायर पडल्या सोदता. ओ सुवी गी भायर पडल्या गी सोदता गी ल्हानशी, कितलो वेळ म्हूण आसा सोदताय? आमी तुका सोदूंक कुमो करता म्हूण दोगी सोदतात. जॉनी आनी टोनी दोगी मेळून इलेक्ट्रीक खांब्या पोंदा लायटा पोंदा सोदतात. कितलें सोदल्यार दोळ्यांत बोटां घालून सोदल्यार मेळना. तेदा टोनी सरता,
जॉनी जॉनी सुवी भायर पडला म्हणटाय. खंय भायर पडल्या रे? घरा. खंय भायर पडल्या? घरा. अरे पिश्या बेप्पा हांगा कित्याक सोदताय रे? घरा भायर पडला तर हांगा बरो उसवाड आसा देखून. खंय भायर पडल्या? हांगा कित्याक सोदता? आज थोड्यांनी सकाळी स्तुती हांगा दिताना थोड्यांनी हांगा ते उसारलां. सोदून आसली खंयसर तो ना थंयसर सोदून आसली. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना. हांगा आयिल्ल्या तुमकां तुमचें वजें हाळू करचें काम आमचें. हांवें म्हज्या आतां 60 वर्सांच्या प्रायांत 33 वर्सां वजें कान्योन हांव जियेल्लो. भर कान्योन जियेल्लो. व्हडलो भार म्हज्या माथ्यार आसलो. पण 27 वर्सांत हांव इतलो हाळू जालां गी. कित्याक म्हळ्यार हें सगळें वजें नाका जाल्लें पुरें खाण उडयलां देगेक दवरलां. देखून हाळू. आनी कित्याक हाळू म्हणल्यार तुमकां समजतलें. देखून हांव आसा म्हणल्यार जो आसा तसो हांव म्हणल्या विशयांत आदल्या हप्त्यांत बरी गुंडायेन शिकोवन तुमकां दिल्या. जो आसा तसो हांव म्हणल्यार आमी नातल्या कडेन सोदता. जॉनी बरी होगडायला खंयसर सोदता हांव खंयसर. देखून आज उतरांत आसा उतरांत आसा आन्सर जबाब. खंयच्या उतरांत आसा? देवाच्या उतरांत आसा. तुज्या म्हज्या आमच्या हर एका सवालाक जबाब. देखून तो एक पटी ताणें दी आन्सर म्हणलो बायबल तांणी जायत्यो मिलिया गांठल्यान कॉपी तयार केल्ल्यो. एक कॉपी म्हजे कडेन आसा. तुमकां जाय जाल्यार ती दिवंक जायना म्हाका. तरणाट्यांक दी आन्सर म्हणलो बायबल तांणी छापलो. तुज्या हर एका सवालाक आसा आन्सर या जाप पवित्र पुस्तकांत. देखून तुमकां हांगा येयल्ल्यांक वस्ते रितीन 5 दीस गुंडायेन आयकल्ल्यांक जायत्या सवालांक जापी मेळ्ळ्यात गी ना? मेळ्ळ्यात गी ना? आनी आज तुमकां एक जाप मेळटली. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वरी 1:26 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1 and verse 26 to 38. जेजूचो जल्म कळीत जाता. 6व्या म्हयन्यान देवान गब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नाझरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आंवकवारीसरशी पाठयलो. आतां 6 म्हयनो कोणाक? केदाळ्याक तुमच्या मतीक आयलां गे. 6व्या म्हयन्यांत खंयचो म्हयनो? बहुशा मे जुनांत. हांगा देवाच्या उतरांत साठा पूण आसा एक जाप. 6व्या म्हयन्यांत. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें वांजडी म्हणल्यार एलिझाबेथीक आतां कितले म्हयने जाले? 6 म्हयनो वय मू. पळया देव कशें रुजवात हाडून येता पळया ताच्या उतरा मुखांत. मरियेचो भावार्थ घट करूंक मरियेन देवाचे उतर स्विकार करच्या बरी कसो एक धाकलो देवूस दुता मारिपात मरियेक हाडून येता पळया. म्हणजे गमाना केदोळ वचोंक ना ते. 60 वर्सां आनी तातूंत 27 वर्सां देवाचे उतर दिवन आसल्यार हें म्हज्या गमानाक केन्नाय वचून आज म्हज्या गमानाक गेलें. पयलेंच एक अजाप विज्मित असरी थंय देवान केलां तें मुखार दवरता मरियेक. 6व्या म्हयन्यांत कितें जाता? देवान गब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नाझरेत नांवाच्या एक शहरांतले कोणाय कितें धाडल्यार खंडीत जावन हे उतार मरी स्विकार करिना. गब्रिएल दुताक. दुतां पैकी श्रेष्ठ दूत कोण? सामिंगेल आसा, गब्रिएल आसा, राफेल आसा आनी देवान पयलें रचलेलो लुसिफर. न्ही तो मागीर जालो देंवसार आसोंदी. आतां गब्रिएल म्हळ्यार कितें? गब्रिएल दूत म्हळ्यार बरी खबर हाडचो दूत. देव आपल्या दुतांक धाडटलो बरी खबर दिवंक. राफेल म्हळ्यार तुका राखचो, तुज्या पयण्यार तुका सांबाळचो, सांगात दिवचो. आनी मिंगेल म्हळ्यार देवा सारको आनी देवाच्या
वैरी विरोध दुस्माना विरोध जुस्सो. तुम्ही म्हणटात न्ही श्रेष्ठ पडुया सामीन गेली आमच्या आत्मीक झुजांत न्ही. हां ही थोडी सतत मी अशें मागणें करतना तुमच्या मतीक हाडीच जाय. कितें झूज आसा आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाया झुजा खावाच नेसून आयते राव. आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाया झुजा खावाच नेसून आयते राव. आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आनी देवाचे राज. आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आनी देवाचे राज जोडुया. आत्मीक झुजांतळे आंजासो सांगात आसा. त्याच भाशेन हांगा देवाचो संदेश हाडण्यो की देवदूतांचो आदार आसा. देखीक जेन्ना तुका लुबुलू जाताय आंजासो सांगात सोदू. आंजासो सांगात म्हणून म्हजी शिकोन आसा. ह्या आंजासो म्हणले कोंतारांची सीडी आसा. साबार जाण आमी देवाचो आदार जोडूंक या तो आपणावंक आमी सुकता. कित्याक म्हळ्यार ही सता आमी नेना. हांव मोरी म्हणटा आमी सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक कांय मतीक व्हरनासतना त्या एजंटान वीज हाडली म्हळ्यार विग्गी मतीक व्हरता. तुज्या पुता वीज आयली म्हळ्यार विग्गी मतीक येता. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक इसबी हाडली म्हणटाना तो चुबडो म्हाकाय इसबी हाडून येता म्हाकाय संदेश हाडून येता म्हाकाय बरी खबर हाडून येता म्हणल्यार आमच्या मतीक येना. देवाचें उतर वाचच्या पयलें हें मागणें तुमी करा. गब्रियल बोडया मोरयेक इसबी हाडिल्लो तूं आतां देवाच्या उतरा मुखांत तोच संदेश देवाचो संदेश म्हाकाय हाड म्हणून मागा आनी पळया. देवाचें उतर कितलें सोंपें जाता स्पश्ट जाता आनी सुडाळ तरान तुमकां समजता. जायतेने म्हाका मेळिल्ल्या वेळार सांगलां पद आमी वाचतलें कांयच समजनातलें. तुमी सांगतना कशें समजता पदर कितलें सोंप्या रितीन सुलाभ रितीन आनी स्पश्ट आमकां समजता. हांव गी म्हाका इजबी हाडटा कोण म्हाका संदेश हाडटा कोण. हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां तुमकां हांवें येवन मुखार उबे रावच्या पयलें ताजे कडेन इतलेंच मागचें हांव तुजो ताळो तूं म्हजो संदेश हांव तुजो ताळो तूं म्हजो संदेश हांव तुजो ताळो तूं म्हजो संदेश. जेजू तूं म्हजो हांव तुजो तूं सुवलय म्हजें मारिपा. तितलेंच कोण हाडटा संदेश. आतां हांगा मुरयेक कितें वाचलें 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिलियाच्या नाझरेत नावाच्या एक शारांतले देवान धाडलो ताका. देवान धाडलो गब्रियल दुताक. देव धाडटा ताच्या दुतांक. मागीर पाटी येता थंयसर हेब्रांवां बरयल्ल्या पत्रांत 1:14 हे देवदूत म्हळ्यार कोण देवदूत कित्याक आसात. ऐका हिब्रू चॅप्टर 1:14 तर सगळे दूत देवाचे सेवक न्ही बाच्यावी जोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हणून तांकां धाडिल्ले न्ही. देखून तुका बाच्यावी जोडूंक आसा जाल्यार हे देवदूत येतात तुजी म्हजी आमची सेवा करूंक. म्हणलो बाबा स्टॅनीनी थोडे दाखले दिले न्ही. तो व्हिडिओ हांवें पळयलो मात्र हांवें थोड्यांक फॉरवर्ड केलो. कसो तो ल्हानसो भुरगो सायकलार सीदा येता हायवेक बायकाक आपटाता आनी तो उसाळटा त्या मार्गाच्या तिशीन पूण बायक पडटा मदेंत मार्गार येता NKSRTC बस आनी सायकल पुट जाता. देव आपल्या दुतांक धाडटलो आनी तुजे पांय पात्र आदळ अशें तुका उखोवन धरतले. कोणाक ती सेवा ती कोणाक धाडटलो तो वाच ती वळ बाच्यावी जोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले न्ही. कोणायची सेवा करिनात देवदूत. कोणायची सेवा देवदूत करिनात. बाच्यावी जोडतेल्यांची सेवा करूंक म्हणून देवान धाडलेले ते कोण ते सेवाक नेंगी. पूण इंग्लीश पळयत पुस्तकांत सेवाक म्हणना. What the angels? They are the spirits in the divine service. They are the spirits. दिसानातले पवित्र आत्मे ते द डिवाइन सर्विस. आनी तसलोच एक आंज येता मरी एक संदेशान कितें म्हणून हिका दाविदाच्या घराण्याच्या
जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लो. करार जाल्लें काजार जावंक ना. आतां एका आमचे मागणी सुचोवचे पयलीं कोणें म्हाका पयलीं हांगा येतले एका भयणीचो करार असो फोटो दाखयलो म्हाका. हळे हळे हाचें करार जालें की प्रायज जाल्या गी म्हण विचारता. हाचें करार जालें की प्रायज जाली की ताका. पूण मरयो की करार जाल्ले. आनी कोणा लागीं करार जाल्ले? जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं. ते जमसा जुजेचें नांवूच ना. तुमी जुजेक वयर दवरला न्ही. कित्याक उल्लेख करता म्हळ्यार तुमी जुजेक वयर दवरला न्ही. देवाचें योजन मोरयेन जारी करता म्हणसर जुजे त्यातूंच ना. कितें म्हणटा नॉट इन द सीन म्हणल्यार बरी. तो संवसारी मनीस जुजे कडेन करार जाल्लें. ते औंकवारीचें नांव मोरी. आनी ती औंकवार. करार जाल्लें काजार जावंक ना देखून. काजार जाल्लें जाल्यार कोणी तुमी पातये येनात. काजार जाल्लें औंकवार गी. काजार जाल्लें औंकवारी. आमी हांगा व्हडलींत आसा वय मू ऑल एडल्ट्स. काजार जाल्लें औंकवार आसा ते. भुरगीं जायनातले रे काजार जाल्लें औंकवार. देवाचें योजन करार जाल्लें देखून थोडे तुमचे दुबाव आसा जाल्यार तुमचे सवालां आसा जाल्यार त्या सवालांक जापी ह्या प्रमाणे आमी सोदून काडीस. करार जाल्लें पूण काजारा पयलेंच लग्ना पयलेंच मुखली वळ. ते औंकवारीचें नांव मोरी. मरी. देवदूत भितर सन तिच्या लागीं म्हणालो. आतां म्हण आयका कितें म्हणालो. नामान देवाचे कृपेन भरलेले. देवदूत तिका कित्याक नामान करता. कोण आतां निजायक पळोवंक गेल्यार देवदूत कोण ही कोण. कीर्तन 8 आनी वळ 5 आनी 6 मनीस देवदूतां प्रास ल्हानकय. सारकें का मनशाक देवदूतां प्रास ल्हानकन रचला म्हणटा देवाचें उतर. कीर्तन 8 वळ 5. तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केलाय. पळया न्ही गे. पूण हांगा देवदूत मोरयेक नामान करता कित्याक. पळया सवालाक जापी पळया. हांगा देवदूत मोरयेक नामान करता पूण देवदूत मनशां प्रास हांगा देवाच्या उतरांत आमकां आयको मेळटा. तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केलाय. ताचे पयलींची वळ वाचतू. मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्याक. मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक. तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केलाय. पळय मनीस देवदूतां प्रास ल्हान जाल्यार हांगा गब्रियल दूत येता आनी कितें म्हणटा. नामान देवाचे कृपेन भरलेले. नामान करता. कित्याक नामान करता. देवाच्या कृपेन भरलेले. सर्वेस्पोर तुजे सांगाता. ताणें केल्लो नमस्कार कोणाक. ताणें केल्लो नमस्कार मनशाक न्ही भाव भयणीनो. कृपेन भरलेल्या मोरयेक कित्याक ती कृपेन भरल्या. तूं आनी हांव कित्याक कृपेन बरोवंक ना. आमचें तें सरस्पोर ना. सरस्पोर तुजे सवय आसा वय तर आमचे थंय आसा जाल्यार आमी कृपेन बरोज न्ही सरबेन. देखून हांवें सांगलें मिसाच्या सुरवार आज आमकां सर सवालांक जाप मेळटली. तुजे थंय कृपा ना म्हणल्यार सर तर तुजे सवय सरस्पोर ना. कित्याक म्हळ्यार सरस्पोर जावन आसा कृपा. जुवांसो वांजेल आवस्वारी 1:14 सरस्पोर जावन आसा कृपा. गॉड इज ग्रेस. देव म्हळ्यार कृपा. आयका. आनी शब्द मनीस जालो. शब्द म्हणलो देव मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलो. सरस्वत तुजे सवय आसा म्हळ्यार कृपा तुजे सवय आसूंक जाय. सरस्वत तुजे सवय आसा म्हळ्यार सत तुजे सवय आसूंक जाय. आनी सत तुजे सवय आसा जाल्यार सताक तूं साक्ष जाताय. कृपा तुजे सवय आसा जाल्यार कृपेक तूं साक्ष जाताय. न्ही संवसारी पदवेक अधिकाराक देखून हांव कितले बडे भोवमान सांगता. पदवेन कांय करूंक जायना. वडोले मागताना कोणें मागलें. हांगा आत्म्यान भरलेले. पवित्र आत्म्या शक्तीन भरलेले. देवाच्या कृपेन भरलेले.
हांगा बायबल कोर्स केल्ले न्ही, ह्या बायबल स्टडी केल्ले न्ही देवाचे उतर दितात. हांगासर वड्याल एका भयणीन मागिल्लें, हांगासर म्हाका कळना खरेंच पवित्र आत्म्या सक्तेन कृपेन प्रेरणान भरलेले आमकां देवाचे उतर देवाचो संदेश दितात. त्या दाळ मात्र तो संदेश देवातावन येता, नाजाल्यार तो संदेश मनशातावन येता. तुमची थोड्यांची मागणी ऐकताना कळटा तुम्ही कृपेन भरल्यात तसली मागणी ती उपजातात. आनी थोडी भरल्यात ती खाली घरा मुखार उबे रावंक मात उबे रावतात, कृपेन भरोंक नात. तुमकां आयकताना बेजार जावंक पुरो. कृपेन भरलेल्यांची मागणी कशी आसता तो ओडोल आमी गायले. म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता, म्हजो आत्मो संतोषान नावाडटा. म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवे गाता, म्हजो आत्मो संतोषान. ओडोल अनेका भयणीन मागलें, खालच्या गुंड्यातावन येता हें मागणें, ही स्तुती न्ही आमी मुंचे खातीर खरेंच आमी तुजो मोग करता देखून जेजू खाल जातावन येता हें मागणें, ही स्तुती म्हणून अनेका भयणींनी ओडोल मागलें. आ सगळें आमचें कुट्टाम एकवटलां. हें जायचें नाजाल्यार बेश्टेच शुक्रार शेनवार रेत्तेरेक येवन पाटींग गेल्यार कांय जायना. सरस्पराक आमी आपणायला वयता. सरस्पर खरेंच तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जीवन आसा तर आमी कृपेन भरता, आमी सक्तेन भरता, आमी सतान भरता, आमी मोगान भरता, आमी उजवाडान भरता, आमी जानवेन भरता, आमी शांती समाधानान भरता, आमी दया काकुलतेन भरता, मात्र न्ही आमी पवित्र आत्म्यान भरता. जर तर सरस्पर तुजे सवय आसा तर. देखीन म्हज्या मतीक हेपटी येयलें पोर. आयस्क्रीम आसा पब्बास पार्लरांत, तें आसा तें, पूण ताजो स्वाद ताजी रूस हांवें जोडीचे तर तें खंय येयचें. एक हांवें पब्बासा वसाचे पब्बासान हांगा येयचें वय मू हांगा आयल्या चिंत्या आमच्या बाबा जेवण आनी दवरल्यान थंय खंय वयल्या शॉपांत दवरलां थंय आसा. ते म्हजे भितर येजे जाल्यार एक हांवें थंय वसाची थंय ताणें कोणें आयस्क्रीमान म्हणजे तें आयस्क्रीम आयलें म्हज्या दोळ्या मुखार सांगत आसा, सगळ्या मुखार आसा. असल्या ते आयस्क्रीम जाता ते म्हजे भितर गेल्यार म्हळ्यार आज हांवें कळलें बटरस्कॉच आयस्क्रीम केलें, आज हांवें कळलें चिक्कू फ्लेवर केलें, आज हांवें कळलें आनी खंयचें बनाना फ्लेवर केलें. न्ही गे खंय गेल्यार हें समजता तर तुमकां कित्याक ही सतां समजनात. आज आमकां खावंक आशा आनी खावन संतोश भोगची आशा आसा, पूण आमी दवरलां थंयच पार्लरांत आयस्क्रीम पार्लरांत थंयच दवरलां आमी त्या हातूंत डिवायन ज्यूस सेंटरांत. तें आपणावंक ना आमी खावन तें ताजी रूस पळोवन आमी ताजो संतोश जोडूंक ना. त्याच भाशेन ही सतां. तुमकां कित्याक आसलें दाखले दिवचें म्हळ्यार तुमचें करून घेया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. हांगा कितें म्हणालो, कित्याक नामान केलो, नामान मरे कुरपेन भरल्या. कित्याक कुरपेन भरल्या? सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. कित्याक आमी कित्याक कुरपेन बरोवंक ना? आमी कित्याक त्या दैवीक जानवान बरोवंक ना? आमी कित्याक दैवीक मोगान बरोवंक ना? आमी कित्याक दैवीक सक्तेन बरोवंक ना? आमी कित्याक त्या शांती समाधानान बरोवंक ना? कित्याक म्हळ्यार आमचें तें सर्वेस्पर ना. देखून आमी संवसारच्यो गरजो काणयोन येता. जेजू म्हाका कोको दी मेमे दी, मोगान तुज्या कोको मेमे खातलो, तुवें दिल्लें घेतलो, मोगान तुज्या व्हडली मांयची पदां. देखून जेजू सरशी येता जाल्यार सर्वेस्पराक आपणावंक, सर्वेस्परा थंय तुजें जिवीत जोडूंक येया. देखून हांवें सांगलां कम टू जीजस टू गेट जीजस, नॉट फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी. थोड्यांक थंय गेल्यार आमकां हेल्थी ना प्रॉस्पेरिटी ना. तुमकां आज हेल्थ आसा सर्वेस्पर तुमचे सवय ना, वेल्थ आसा सर्वेस्पर तुमचे सवय ना, प्रॉस्पेरिटी आसा सर्वेस्पर तुमचे सवय ना. पूण आज हांव सांगता म्हजी सवय सर्वेस्पर आसा, हेल्थाची वेल्थाची प्रॉस्पेरिटीची म्हाका कांय फिकीर पडना. कित्याक म्हज्या देवा वरवीं व्हरतो ग्रेस्त कोणी आसाय, कोणी आसाय. देखून हांवें सांगलां की हांव तूं ग्रेस्त म्हणून. कित्याक ग्रेस्त? सर्गीची ग्रेस काय आमचे सवय.
आनी ती सर्गींची ग्रेस काय कोण सोरसपर देवूस आनी कित्याक सोरसपर मरी सवय आसा म्हणल्यार बेगी आमकां कळटलें केन्ना सोरसपर तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय येवन वस्ती करता म्हणलें आमकां समजतलें जेन्ना शब्द मनीस जाता तेन्ना परतून वास जो म्हणजे लावसवर 1:14 जेन्ना वो शब्द हे उतार तुमी आयकोवचे उतार तुजे ते मुजे ते आमचे ते मनीस जाता आनी सांगलें पप्पा सांगलें आयस्क्रीम हांगा येवन तूं खाताय आनी तुजे ते भितर वेता त्या भाशेन त्याच भाशेन वो शब्द हे उतार ऐका आणि शब्द मनीस मनीस जाता आणि आमच्या मध्ये जियेलो त्या दाळा तुजे ते कृपा येवन सत येवन बिडार करता देवान संसार कसो रचलो देवान संसार कसो रचलो सर्ग कसो रचलो हे सूर्य चंद्र नखेत्रां कशी रचली एकाच उतरान सौम्य सार तुवें रचलो एकाच स्वासा मनशाक जीव उतरान संसार रचला श्वासान मनशाक रचला आणि ते उतार या मनशाच्या भितर येता ते दाळ सरस्परस उतरा रुपार श्वासा रुपार आणि जिविता रुपार तुझे ते येवन बिडार करता आज उतरांत आसा जिवीत उतार देता नवे जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सख उतार करता जिवीत वर्जीत उतरांत देता नवे जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सख उतार करता जिवीत आज आमी ह्या उतरा वरवीं जिवीत जोडला उतरा वरवीं आज सकत जोडल्या उतरा वरवीं जानवार जोडल्या उतरा वरवीं कृपा जोडल्या उतरा वरवीं आशांती समाजा जोडल्या उतरा वरवीं आज भाव बनी हें सगळें आमी आपणायलां उतरा वरवीं खंयच्याय उतरा वरवीं न्ही देवाच्या उतरा वरवीं मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें मदीन कोणाचे उतार स्विकार करूंक ना मदीन आपल्या करार जाल्ल्या फियांसी म्हणटात न्ही जुजेचे उतार स्वीकार करूंक ना ह्या सोयरिकेच्या माल्याक उतार स्वीकार करूंक ना ह्या आवयच्या बापायचे कोणाचे उतार स्वीकार करूंक ना आमी फटवून पडटा थंयसर काल राती जेवणार आसतना निकली धर्मबाईन म्हाका फोन करता फादर तुमकां इतली वळख आसा तितली वळख आसा जायत्यांची वळख आसा कशें म्हणी कर म्हज्या भावाच्या पुताक ताजें इंजिनियरींग जालां कशें म्हणी ताका भायर काम करून दिया म्हणून बोश आदली शिकोन आदल्या हप्त्यांतले शिकोन आयकल्या म्हणून तिने कशें हांगा आयलो अरे तर कर न्हय मागीर बऱ्यांतल्या बऱ्या कामाक ताका वनपा वयलो म्हणली बोशा शिकोन आयकल्या उपरांत हांवें सांगलें येवन दी तो जेच्या पांयांतळे येवन दी शुक्रार शेनवारा येवन दी नाजाल्यार 5 दिसांनी वस्त ती करून ताका वेळ ना तसो टायम पास करूंक तसो टायम वेस्ट करून ताका जाता खंय 5 दिसांक बसूंक टायम वेस्ट खंय तिका या शुक्रार शेनवारा हप्त्यात 1 दीस येवन हांगा देवाचे उतार आयकूंक हांवें सांगलें देवान असं सांगलां 6 दीस वावर कर 1 दीस विशव घे आनी सरस्वतीच्या पांयांतळा बस म्हणून जेन्ना तूं उतार स्विकार करिना जिवीत तुजें जायना कुरपार तुजी जायना सकत तुजी जायना मोग तुजो जायना उजवाड तुजो जायना सरस्परी तुजो जायना वडील भावाश्यानी सांग सरस्पर आमचे सवय आसा केन्ना आसा जेन्ना देवाचे उतार आव्हान तूं आमी स्विकार करता मरये बरी तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणटा त्या दाळा मात्र नाजाल्यार ना तो आसा सरस्पर आसा पूण तुजे सवय ना इस्रायल सवय आसलो कित्याक तांणी देवाचे उतार स्विकार केलें देखून आसलो फाराओ रायाक ताच्या सैनिकाचो नासलो कित्याक तांणी देवाचे उतार स्विकार करूंक ना देखून नासलो इस्रायल मध्ये जायत्यांनी देवाचे उतार तांणी स्विकार करूंक ना ते सगळे नास जाले स्विकार केल्ले तांचे सरस्पर आसून बचाव जाले देखून धर्माक पुरा बाजून काल तोंडाक दिला आमची दिनाका स्विकार केल्यार मात्र सरस्प तुजे सवय आसा देखून देवदूत तिका कितें म्हणटा
नामान देवाचे कृपेन बोरलेले सर्वेस पोर तुझे संगता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळी शर्मेली शर्मेली. कितें म्हणाली? आनी हो नामान कोसलो जावी येत म्हूण वय कित्याक हो नामान कसलो हो नामान ती नेना. पण सरस्पर पयल्यान ती तिजे थंय ती ताज्या होगळिकेक ती ताज्या मोगाक ती ताज्या योजनाक प्राप्त जाल्या. कित्याक इंग्लिशांत ओ हायली फेवरेबल म्हणून आमी वाचता इंग्लीश बायबलांत ओ हायली फेवरेबल. देवान तिका विंचून काडली. पूण ती म्हणटा ओ नामान कसलो म्हण ती इल्ली म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें भिये नाका मोरये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. भाव भयणीनो देव सरस्वती तुजे समें आसा जाल्यार कसलेंय गडीत येवं दी कितेंय जावं दी. हो संदेश देव तुका दिता भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पायांतळा. भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या मुखातूं सर धरून म्हजो हात देता तुका हांव म्हजो सांगात. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव. म्हाका कोणें धैर्य दिलां म्हूण सांगतात तुमी चिंतात तुमी. कोणूच संवसारी मनीस म्हाका धैर्य दिवंक येवंक ना इदोळ पर्यंत. फाटल्या 27 वर्सांत हांव ह्या कामांत मिसावांत कोणूच एक तरी मनीस संवसारी मनीस म्हाका धैर्य दिवंक येवंक ना. ह्या म्हाका हें कर तें कर अशें कर तशें कर म्हूण सांगूंक येवंक ना. कोणेच म्हाका एक साला सुचना दिवंक ना. बदलाक संवसारी मनीस आयिल्लो एकलो ये तुका ताजे सशें व्हरता कावन्सिलिंगाक व्हरता हाका व्हरता तो एकलो कावन्सिलर बसला म्हणटात तोंडान प्रेम म्हणलें हांवें. म्हज्याच कुटुंबांतलो आतां गेला धरणी पोंदा गेला. तूं नेनाय म्हाका कोणें विंचला म्हणून तूं नेनाय हांव कोणाचें काम करता म्हणून आनी तूं ह्या संवसारी मनशा सरशी म्हाका व्हरूंक सोदताय. तुमी भियेतात न्ही गे. कित्याक तुमी भियेतात? म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका. म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका. म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करना. तो तुजे सगळें आसा जाल्यार धैर्य दिता बोळी दिता कुरपाय दिता मात्र न्ही सगळें दिता. देखून आज धैर्यान सांगता सरस्वती म्हजे सगळें आसा देखून ताणें म्हाका करपा दिल्या धैर्य दिलां बोळ दिलां जन्माय दिल्या मोग दिला उजवाड दिला काकलो दिल्या शांती दिल्या समाधान दिल्या मात उर्बा दिल्या उमेद दिल्या सुटसुडाय दिल्या सगळं देणी दिल्या आनी सर रितीन तो म्हाका वाट दाखोवन आसा. कितेंच ताणें उणें करूंक ना आनी करिना. मागीर तुमकां कळटलें ताका असाध्य म्हणलें. कित्याक ताका असाध्य म्हणलें ना? केन्ना ताका असाध्य म्हणलें ना? जेन्ना तूं ताजे उतार स्विकार करताय तेन्ना ताका असाध्य म्हणलें ना. आनी कोणा कोणाचे उतार आयकून ओडोल एकल्यान मागलें न्ही हांव 2 पांय दवरनासलो बुडानातलो वाचलो 2 पांय दवरनासलो खंय. भोवशा दोनी उदकांत नातल्यो तडीर आसल्ल्यो. उदकांत आसल्लो हांगा पावतो ना. साबार जाण आमी 2 पांय दवरनासा आमी. देखून सांगा मरयेक ती भियेल्या रे भिये नाका म्हणटा. भिये नाका मरये कित्याक देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. ताची दया. आमी मनशाक भियेता न्ही. आमी मनशाक भियोवन दया काकूळ देवाची वगडायल्या. आमी मनशांक भियोवन देवाची कृपा वगडायल्या. आमी मनशांक भियोवन जायते वगडायलां बाब. ना कोणाक भियोवची गरज ना. कोणा एकल्या भियेची ताका मात तुज्या रचणाराक तुज्या जीवदाताराक तुका सांबाळच्या सांबाळणाराक तुका बुजोवच्या बुजोवनदाराक तुका काकूळ दाखोवच्या काकूळदाराक तुका धैर्य दिवच्या त्या धीराक शुराक ताका एकल्याक मात भियेची.
हांवें सांगलां तुमकां भियेना बेश्टायना तुमी भियेता जाल्यार तुमी केला भियेना बेश्टायना भियोवची गरज ना कोणाक बेश्टोवची गरज ना पळय न्ही ते थोडो देवदूत येता दाया दाखयता आनी पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत आनी जातली स्पश्ट सांगता तूं गर्भस्त जातली एका पुताक तूं जल्म दितली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव हे दिवंक उतार जुजान सांगिल्लें न्ही देवदूतान सांगिल्लें देवाचें उतार देवाचो संदेश आनी तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत असो पूत म्हणून ताका आपयतले पळया न्ही पयलेंत देवदूत सांगता तूं कोण आसो जुजाचो पूत न्ही देखून तुमकां साबार कडेन माथेवाच्या वांजेलांत अवस्था 16 वट 16 पेद्री म्हणटा न्ही तूं क्रिस्त न्ही सो देवाचो पूत म्हणून पळया न्ही तूं महोन्नताचो पूत तूं देवा जावन मनीस जावन आयिल्लो देवाचो पूत ऐका सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळ्यार मॅथ्यू 16:16 तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत पूत आनी त्रियेक देवा विशयान सांगतना केदार पूत म्हळ्यार कोण तुका जाल्लो तुजो पूत तुज्या भावाक जाल्लो पूत नो पूत समजूना तुमकां कोंकणी इल्ली समजून घेया तुज्या भावाचो तुका पुतण्यो म्हळ्यार पूत नो पूत तुका जाल्लो मात तुजो पूत बासो म्हळ्यार अर्थ कितें म्हजो न्ही तासो बायेचो बासो आसा बार जाणांक हें कळीत ना आजो फादर पयले फुटी आयकोनचे हांगा तूं कोण क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत आतां देवाचो पूत म्हळ्यार देखून तो आमी म्हणटा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आतां कळ्ळें न्ही तुमकां बाप आसलो कितें जाला संवसाराक येवन पूत जाला पूत आसलो पूत जावन तूं रोवंक ना आतां पवित्र आत्मो जावन आमचें सवें आसा हे सत साबार जाणां कळीत ना काल एक हांवें तो जुजाचो हें पळयलो न्यूज पळयलो तातूंत आनंद बापा काडटात आनी थोडे हांगायताना आनंद पळय जालें आनंद बापा तांचे तो कितलो अर्थ आसा भावा भयणीन कितलो अर्थ आसा म्हणजे त्रियेक देवाची शिकवण आयकून पळया बाप म्हळ्यार तो जन्वाय पूत म्हळ्यार मोग पवित्र आत्मो म्हळ्यार दैवीक सकत बळ कृपा आज हे बरें अर्थ बरी तरान तुमी काडल्यार तुमचो भावार्थ तुमकां उगडासाक येता मागीर आमकां दुसऱ्या वचपांत आमकां कळटलें उगडासाक महोन्नताचो पूत म्हूण ताका म्हणटले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्य आसन सर्वेस्पर देव ताका दितलो पळया न्ही देव ताका राज्य आसन दितलो दाविदाचें राज्य आसन पुर्वजांचें राज्य आसन ते राज्य आसन संवसारी राज्य आसन न्ही आतां पळय आतां जाता रशिया आनी युक्रेना मदें तें राज्य आसन न्ही पुर्वजांचें राज्य आसन दाविदा मुखांत इस्रायल पर्जेक चलोवन व्हरूंक दाविदाक कित्याक विसरलो दाविदाक राय जावन कित्याक विसरलो संवसार राज चलोवंकी इस्रायल पर्जेक देवाच्या कुशे प्रमाणे देवाच्या योजना प्रमाणे चलोवंक आनी आतां ते राज चलोवन व्हरता न्ही दावीद न्ही कोणी देवाचें राज मुखारसून चलोवन व्हरता जेजू देखून देवाचें तुका राज जाय जाल्यार जेजूक तूं घट्ट धर देवाचें राज आनी तुवें आसाचें जाल्यार कोणाक तरीचें चलोवन व्हरता कोण आतां सरकार न्ही मोदी सरकार न्ही भिनाकात कोण देवाचें राज चलोवन व्हरता जेजू आनी त्या राजान तुवें आसाचें जाल्यार तुवें आनी हांवें ह्या रायाच्या रायाक ताका आमी आमचो राय म्हूण स्विकार करचो ताजो पाटलाव करीत देखून हांवें हाच्या पयल्यान सांगलां हांव ताच्या राजांत आसा न्ही संवसारी राजान संवसारी राज म्हाका खंयचेंच कांयच न्ही कोणीय येवन दीत कोणी वचोन दीत
तांतूक म्हाका कांयच फरक पडना येदो सतांनी येवन तुका एक उंडी जेवंक दिल्ले आसा गी खवयल्ले आसा पिवयल्ले आसा गी आनी मुखार आयिल्ले कोणी दितीत गी कोणी दिनात बदलाक तुजेन व्हरतात ते तुवें तो टॅक्स बांदूचे आतां कितें गी कितें पयले 5% आले मागीर 12% जाले आतां 18% आले पूण तांतो 28% म्हणून कितें GST म्हणून तुमी जाणात सदां कश्ट तुका आनी म्हाका आमकां देखून ह्या रासांत आसचें गरजेचें पुर्वजांचे रास ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो रासवट करता ताची राजवट की जाकोबाच्या संततीचेर आतां जाकोबाचे संतत म्हळ्यार कोण इस्रायलांत आशिल्ले न्ही गी जुदेव मात गी विंचून काडलेली परजा पवित्र राष्ट्र रायाळी आसाक वर्ग ताची परजा हांवें सांगलें न्ही माथ्या वसवंजला वसवरी 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 आपल्या परजेक ताची परजा ऐका ती एक पुतक प्रस्तुत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक ताची परजा ती ताच्या परजेक जाकोबाची संतत म्हळ्यार आतां दाविदाच्या रास ताका दिला देखून जाकोबाची संत ताची परजा देखून आमी जायते सांगला जाया ताची परजा न्ही मनशांनी केल्या पळय सभेची परजा जाया जेजूची परजा ताच्या परजेक तो सोडयतलो कोणाच्या परजेक तो सोडयना देखून आज तूं ताची परजा जाला तर तो तुजो राजा जाला जाल्यार तो तुका चलयतलो तो तुका सोडयतलो तो तुका सांबाळटलो म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका देखून एका भयणीन हांगा मागलें न्ही हांव खंयच्या संस्थांत ना हांव खंयच्याय सेवकाचो पाटलाव करिना हांव खंयच्याय धर्माचो पाटलाव करिना हांव म्हज्या जेजूचो पाटलाव करना आसा हर एकल्यानी करीजे पाटलाव कोणाचो हर एकल्यानी जायचे कोणाची परजा कोण जायचे तुजो म्हजो आमचो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय स्वर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय स्वर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय ही खात्री भाव भयणीनो उरलें परत कान उडे नाका आमकां गरज ना हळू जाय आमच्या हांवें तितलेंच नाका सांत सांतिन्यो बेंतिन्यो नाका ह्या जेजूक घट्ट धरा जेजूच्या एकवटांत रावा जेजू मोग करा ताजो पाटलाव करा ताजी सेवा करा ताका उलो मारा ताका तुमचे येवन बिडार करूंक आतां बेगीन कळटलें आमकां तो खुशी व्हरता तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते सोरसपर गुड्यार आसा सोरसपर दोंगरार आसा तुमचे सवय आसो म्हणल्यार अर्थ कितें आमचे सवय सोरसपर आसा जाल्यार उरल्यांची गरज आसा गे आमकां आज हें सत बाबनी हें सत हें काल्पनीक चिंताप न्ही भियेनाकात हें काल्पनीक चिंताप इमेजिनरी म्हण न्ही चिंताप न्ही हें वास्तविकता म्हणटा रियलिटी स्पिरिच्युअल रियलिटी देखून हांव आतां 27 वर्सांचो असो आसा हें सत मानून घेवन सोरसपराक म्हजे थंय बिडार करूंक दिवन घट्ट निट्ट फिट्ट खंय सिंगस म्हजी काल म्हणटा खंय म्हजी चिंताप जावन दी म्हजी दिश्ट जावन वचना म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना ओडोली म्हळें न्ही हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हजे सांबाळ हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका तुमचो करून घेया त्या दाळ मात तुमी कसली परिस्थिती आसल्यार भियेनात ना कित्याक धैर्य तुजे थंय बोळ तुजे थंय सकत तुजे थंय जनवाय तुजे थंय मात्रणी उजवाड तुजे थंय सरस्वत देवस तुजे सवय तुजे थंय आसतना कसले सुबेरांत गरज ना आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना ताच्या राजवटकेक अंत ना उरल्यांच्या राजवटकेक अंत आसा की ना 5 वर्सां मात्र
ಚಾನ್ಸ್ ಇದ್ರೆ ಇನ್ನೂ 5 ವರ್ಷ आणि 5 वर्ष 50 वर्षांनी जाल्यार उरता ते उरता ते 2 फूट येऊन दे 3 फूट येऊन दे उरता ते पूण हाजें राज जेजूचें राज राज सर्गींचे देवा बाप्पा पोरजोळीत ते सोबीत मत तयार केला आमकां देवान मोगान शाश्वीत ते आमचे बिडार शाश्वीत सदां काळ ससनाच्या ससनाक त्या राजांत हांव आतां आसा जाल्यार सदां काळ हांव आसा हांगा वस्ती रेतर गेल्यार तुमकां कळटा मेल्ल्या उपरांत निसर्गीचें राज न्ही जीव आसतनाच देखून त्या राजांत आमी आसा त्या रायाक घेवन आमी आसा त्या सेवेंत आमी आसा कुरपेंत आमी आसा उजवाडांत आमी आसा मोगांत आमी आसा काकळुतींत आमी आसा मात शांती समाधानांत आमी आसा कित्याक सरस्पर आमचे सवे आसा आमचे थंय आसा ससनाक तें बळटलें पूण मोरी समजना कित्याक ती अनपड पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली हें घडचें कशें कशें तुमकां आसा तंतू सवाल कशें देखून तुमी जाल्यार तवशें कशें म्हणलें सवाल तुमकां दोस्ता देखून तुमी जाल्यार तवशें म्हळ्यार तशें म्हणून कित्याक देवाचे उतार तिणें मानून घेवंक ना तेजो अनुसार कशें दुबाव डावट आउट बिलीव वाव कितलो बरो उड आसा तुमकां कितलो बरो उड आसा पळया हांगा तिका एक दुबाव कशें हाव इज इट पॉसिबल बुल हाव इज इट पॉसिबल निंगी पूण देवदूत तिका दर दिता आनी म्हणटा कितें म्हणटा देवदूतान तिका जाप दिली पवित्र आत्मा तुजेर येतलो पळया ही अद्भुत विचित्र विज्मित अजाप हे मनशाचे योजन न्हय देव कोण तो पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली पळयान गे दैवीक सकत परमोन्नत म्हणल्यार देवाची सकत तुजेर सावळी घालतली देखून तुजे तावन जल्मोनच्या भुरग्याक बागेवोन देवाचो पूत म्हणटले तुमी आमोरी म्हणटा कितें म्हणटात सोम्याच्या बुड्यान मरी एक इस बेडले म्हणटात ताजे उपरांत म्हणटात की ना म्हळांक गी ना आतां म्हणची गरज ना आमी हें पुराय देवाचो स्विकार केल्ल्या वरवीं आज जेजू आयला पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भ आसताली वय मू आतां पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ आसताली म्हणटाना पवित्र आत्मा कोण बापाचो आत्मो ती गर्भ आसताली तिजो पोतो बापाची संपूर्ण काय मनशा थंय ती संपूर्ण काय ना कित्याक मनशा थंय कोणी गर्भ आसतात जाल्यार पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ आसतात की ना न्ही देखून ती ना हांगा एलिझाबेथ पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ आसता जाले देखून पवित्र आत्मा म्हळ्यार कोण देव आसत जॉन सुवांजेला 15:20 जॉन चॅप्टर 15:26 सात्विक आत्मो ऐका बापा तावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो आता मरी ते आयिल्लो कोण सात्विक आत्मो म्हळ्यार सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो म्हळ्यार बापूस सता रुपार आत्म्या रुपार मोगा रुपार उजवाडा रुपार शांती रुपार समाधाना रुपार जाणवाय रुपार सक्ते रुपार काकुळते रुपार उजवाडा रुपार आनी जिविता रुपार तिजे थंय येवन बिडार करतना देखून तूं तिजे थंय जल्म मारलो जेजू तुमी हांगा वस्ते रेतर केल्या गुंडायन आमी तुमकां समजूं देखून तूं जेजू थंय आसा बापाची संपूर्ण काय कोलोसाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2:9 कोलोसियन्स चॅप्टर 2:9 जेजू पवित्र आत्म्या वरवीं तो कितें पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भी सांबाळली देखून तिजे थंय जल्म मारलो तो जेजू संपूर्ण काय सोडून जल्म मारला ऐका कित्याक ताचे थंय म्हळ्यार जेजू थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्कारान बिडार करता पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भी सांबाळली देखून पवित्र आत्मा म्हळ्यार कोणी न्ही बापा स्वतो आत्मो ताजे थंय मरये थंय येवन ती गर्भी सांबाळता आनी जेजूक जल्म दिता मागीर आमकां पयल्या वचपांत आयको मेळटलें एक आंकुआर स्त्री गर्भ जातली ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणून नांव दितले इमानुएल म्हळ्यार अर्थ देवूच आमच्या सांगता म्हळ्यार देवाची संपूर्ण काय जेजू थंय साबार जाणांक हें कळीत नासत आनी साबार जाण हें मानून घेनात सत
जेजू थंय बापाची संपूर्ण काय आसा म्हणटा आमकां दुसऱ्यांची गरज आसा भाव भयणीनो सांगा. देखून हांवें सांगलें हे स्वता उगडास करूंक मात्र आमी तुमचे सवय आसा. हांव म्हाका तुमी धरूंक रावूंक हांव तुमचे सवय ना भियेनाकात. म्हाका ह्या हांगासरल्या कोणाकी ह्या धर्माक ह्या संस्थाक ह्या खंयच्या सेवाक धन रावूंक हांगा तुमी येनाकात. ही स्वता जाणा जावंक येया. संपूर्ण म्हणलो एकलो आसा, परिपूर्ण म्हणलो एकलो आसा. ताचे थंय बापाची संपूर्णता साक्षात्तरान बिडार करता. साक्षात्तरान कोणच कोणी येनात. म्हणजे सांगता बसून इल्लो काल म्हणटात नियाळ करूंक म्हळ्यार तुमी न्ही हे पळय संवसारी मनीस पळय कोणी येनात. कोणी आयल्यार बसून बरें कर म्हाका उलोवंक खुशी आसा. हांव कित्याक सांगता ताचे थंय मात्र जेजू थंय मात्र न्ही कोणाय थंय न्ही मनीस जाल्यार आनी कोणाय थंय सगळी दैविक सगळी संपूर्णता दैवीक संपूर्णता साक्षात्तरान बिडार करता. साक्षात्तरान साक्षात म्हळ्यार दिसचे रितीन समजूनच्या रितीन बिडार करून आसा. देखून सांगा दूत मरयेक सांगता हें पवित्र आत्म्याचें काम. मनशाक तें असाध्य मुखार ऐका. देखून तुजे तावन जल्मोनच्या भुरग्याक बागेवोन देवाचो पूत म्हणटाले. हळे पळय न्ही ताका भाग्यवंत कित्याक म्हणटात, देवाचो पूत कित्याक म्हणटात, तो पवित्र म्हण कित्याक म्हणटात, तो परफेक्ट म्हण कित्याक म्हणटात आनी पापच करून आमी कित्याक म्हणटात, ताचें तें पथाक म्हणलें सुद्दां आमी कित्याक म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार तो इमॅन्युएल म्हणजे देव आमचे सांगाता. कोण देव आमचे सांगाता? जेजू देव आमचे सांगाता. हांवें सांगलां तुमकां तो जल्म जाताना इमॅन्युएल देव आमचे सांगाता. कुर्सार इज गॉड फॉर अस आमचे खातीर. पूण आतां तो आमचे भितर आमचे सवें आमचे थंय हें उडास दवरा. जल्मालो देव आमचे सांगाता. कुर्सार काडलो देव आमचे पासोत. म्हजे खातीर म्हजे पासोत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणे. आनी काळो ना सागी तुमी चिंतल्या बरी. तो काय काळ येयला ताका कुर्सा येयला ताका किळा येयला ताका कोण कुर्सार काणी घेवन भोंवतात तुमी. आतां तो आनी तो आमचे सवें सदां काळ आसा आत्म्या रुपार आमचे थंय. आमचे मोदे आमचे सवें आमचे पासोत आमचे थंय. देखून सरस पळय तुजे सवें आसा म्हळ्यार तूं आतां ताणें आमचे सवें आसूंक जाय. ताणें तुजे सवें आसाचें जाल्यार तुवें देवाचे उतर स्विकार करूंक जाय. तेद्रा मरी कितें म्हणटा? आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्राये म्हळ्यार तुजो दुबाव पयस करचे खातीर तिका धैर्य दिवच्या खातीर असाध्य म्हणलें देवान साध्य करून दाखयलां म्हूण दाखोवच्या खातीर मरयेक दाखलो दिता. कसलो दाखलो? तुजीच संबंदीन तुजे मावशेची मावशे भयण एलिझाबेथ काजीन म्हणटा आमी. इंग्लिशान सांगल्यार समजता. काजीन काजीन म्हळ्यार कुशीन. आपले म्हातारे प्रायेर एक पुता गर्भेस्त जाल्या. गर्भेस्त जाल्या. कशी रुजवात दिता, कशें तिका धैर्य दिता, कशें तिजो भावार्थ चडयता वाडयता पळया देवदूत. आनी त्या दाळा मरी कितें म्हणटा? आनी वांसणी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो. 6वो म्हयनो आतां समजलें. म्हणजे 6व्या म्हयन्यांत आयला. हिका 6वो म्हयनो भरतानंत कोण आयला? देवदूत गब्रियल आयला. हळे तिका 6 म्हयने भरल्यात. देखून जुआं बाप्तिसाक आनी आमच्या जेजू कितले फरक? जुआं बाप्तीस जेजूचो धाडटू भियेनाका ते संवसारी संबंदांत. पूण तो ताजो धाडटो न्ही. तो ताजी वाट तयार करूंक आयिल्लो देवान विसललो सेवाक प्रवादी. देखून संवसारी संबंदांत धाडटू आनी कालें बाबा आनी कालें ओडोळ म्हणलें न्ही गी बाब आनी माय आतां परत आब आनी माय तो डाडा आनी मम्मा आनी कालें पप्पा आनी अप्पा आनी बेप्पा न्ही गी तें बरें न्ही हांगा पळया. कित्याक देवाक साध्य जावचें कसलेंच ना. ह्याच खातीर कशें देव प्लॅन करता योजन पळय मनशाक समजना न्ही गी. मरयेक कन्विन्स करच्या खातीर. कन्विन्स म्हळ्यार समजता न्ही गी म्हळ्यार कोंकणींत ती खात्री दिवच्या खातीर या तिजे ती विश्वास हाडच्या खातीर वय देव करूंक शकता म्हणलें एक चिंता फाटच्या खातीर देवाक असाध्य म्हणलें कसलेंच ना. देखून सबार जाणांक मेलेल्यांक जीव दिवचलो अस्तित्वान नासलेल्यांक अस्तित्व हाडटलो देव म्हणून ह्या दिसांनी पुराय मागणी सडल्यांत. पूण जानवाय सडल्या रे भावार्थ कितलो आयला म्हणल्यार हांव न्हेना. इल्लो दुबाव येता ना मागीर दाबाव इतलो दुबाव येता ना आनी कोणाचो प्रभाव न्ही गी
घट्ट भावार्थांत देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय हांव सर्वेस्पराची साकण तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. हें जाय जे भाव म्हण. आज देवाचें योजन तुज्या मुखार येताना मोरये बरी खालत्यापणान हांव सरस्वतीची पळया न्ही तिणेंच म्हळें. आनी आमी तिका सरस्वतीची आवय म्हणा. आमी तिका वयर दवरलां तिणेंच तिका. तरी आमकां ते खालतेपण जोडूंक नाका न्ही मोरये बरी. आमकां ते खालतेपण जोडूंक नाका न्ही आंजां बरी देवदूतां बरी. देखून आज मनीस सरस्वतीची कृपा उगडायता. तिने कृपा जोडली कित्याक हांव सरस्वतीची साकन तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं. देखून हांगा देवाचे उतार तुमकां गुणायन आमी दिता. ते उतार स्विकार करा. सो मी आज हें उतार तुवें म्हाका दिलें तुज्या उतरां प्रमाणे जावं तुजी खुशी जावं. माय मोगाची म्हणली एक सीडी हांवें काडल्या न्ही तातूंत आसा म्हजें थंय जावं म्हजें थंय जावं जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं. जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं. तुजी खुशी जावं बापा तुजें राज येवं बापा. तुजी खुशी जावं बापा तुजें राज येवं बापा. तुजे सवें रावोंक बापा दी म्हाका तुजी कृपा. तुजे सवें रावोंक बापा दी म्हाका तुजी कृपा. म्हजें थंय जावं म्हजें थंय जावं म्हजें थंय जावं म्हजें थंय जावं. जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं. जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं. खंडीत जाता देवाचें उतर तूं आनी हांव आमी स्विकार करता तर खालत्यापणान देवाचें योजन तुजें थंय म्हजें सय म्हजें तें आमचें तें जारी जाता. देखून कशी भासावणी आतां हें देवाचें योजन पयलेंच ताणें कळीत केलां इसाया मारिपाक. आयच्या पयल्या वाचपांत अवस्वर 7:10-14 हें औचित्य घडोवंक ना. मोरये तें हें औचित्य घडोवंक ना. ताज्या परजेक ह्या दुस्मानांत वैऱ्यांत ह्या देवसारच्या त्या कुतांत्रांत निवारूंक आनी दाविदाचें राज मुखार व्हरूंक आनी देवाच्या परजेक सोलून व्हरूंक हें राज हें कितें योजन पयलेंच केलां देवान. केदाळा इसायाच्या बुकांत अवस्वर 7:10-14 सर्वेस्परान परतून आहासा कडेन उलोवन म्हळें, तुज्या सर्वेस्परा लागीं एक कुणा माग. ती पातळांतल्या गुंडायेंतली वा उंच सर्गा वयली जावं. पूण आहाजान जाप दिली, हांव मागचो ना. हांव सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. पळया न्ही खुणा मागोवंक सांगता आहाजाक. पूण आज म्हण ना हांव मागचो ना. हांव सरस्वतीची परिक्षा करचो ना. तेन्ना इसाया कितें म्हणटा तेन्ना इसायान म्हळें, तुवें मागचें नाका ताजी परिक्षा करची नाका. इसाया प्रवाद्या म्हाका देवस कितें प्रवाद करता कितें ती दाविदाच्या घराण्याचें न्हू चीत दिवन आयका. तुमी मनशांक सतयलीं तें तुमकां पावलें ना म्हूण आतां म्हज्या देवाकी सतावंक सोदतात. देखून सर्वेस्परस तुमकां एक खुणा दितलो. पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एक पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणून नांव दवरतली. 400 वर्सां पयलें जेजू जल्माच्या 400 वर्सां पयलें आनी हो प्रवाद जारी जावंक 400 वर्सां लागलीं बाबा. आनी आमकां आज मागल्या सांजे भितर जायची. ह्या देवान खंयचें बसयलां तर आमकां आजच जायची. आमसोरान न्ही उजो सोड कर आमी मासली बत्ता मागीर करपाली खाता. आमसोरान आमी पणपळे बत्ता मागीर पुरे करपाले खाता. न्ही हांवें तुमकां खाली एक जिवो दाखलो दिलो. पळयत पुस्तकान तुमी पळयलां तो केदाळा बसयला आनी केदाळा मेळना. हें इसाया प्रवाद्या मुखांतर बसयल्लें 400 वर्सां पयलें जेजल मनच्या. आनी तें खरें जालां मोरये तें 400 वर्सां उपरांत. पूण खरें जालें गी ना. हांगा कितें बसयलें 14वी वळ देवूच तुका एक देखून सर्वेस्परस तुमकां एक खुणा दितलो. खुणा दितलो. पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. म्हातारी म्हणूंक ना. म्हातारी म्हणल्यार कोणी पातये तें तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणून नांव दवरतली. आतां इमॅन्युएल म्हणल्यार अर्थ कितें
माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर एक आणि वळ 23 ऐका इमॅन्युअल म्हणल्यार असो अर्थ हांगा दिवंक ना पण माथेवाच्या वांजलांत तें खरें जाल्ल्या उपरांत तें जाहीर जाल्ल्या उपरांत देवाची कितें बसवणी आसा ती जेजू ती ह्या मरयेच्या तुका कितें प्रस्तुतपणा वेळार जेजूक जल्म दिल्ल्या वेळार ती खरी जाल्ल्या वेळार कितें आसा इमॅन्युअल म्हळ्यार नांव कितें आसा एक हांव वारसली गर्भेस जातली मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 23 आणि एक पुताक प्रसूत जातली जातली आणि ताका इमानुएल म्हणून आपयतले आपयतले इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ तर जेजू कोण जेजू कोण देव आत्ता हांवें सांगलें संपूर्ण काय कित्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं तो ती गर्भेस्त जावन तो संवसाराक आयिल्लो पवित्र आत्मो देवाचो आत्मो बापाचो आत्मो तो एकलो मात्र न्ही कोणी भाव देखून जेजू स्थान मान जेजूक तेंची महिमा कोणाक दिवंक जायना तांणी दिनाकात दिल्या तुमी खंय जावन बोंब्या पुजा केल्ल्या बरी देव नैन जाल्ल्याचें आराधन केल्ल्या बरी देखून आज ही खात्री जायची तुका आनी म्हाका आमकां जेजूस असो आमी तो एकलोच देव खरो देव नीज देव एकच देव ना हें सत कळीत जाल्ल्या उपरांत कोणी तुमी ताजो सान मान ताका तेंची महिमा कोणाकच दिवंक जायना दिवंक नजो दिनाकात त्या दाळा मात सरस्पत तुजे सगळे आसा म्हणलें तुका खात्री मात्र न्ही तसो जेजू तुजे सगळे आसा देखून तुजे थंय आसा सरस्पत तुजे सगळे आसतना कृपा तुजे सगळे मोग तुजे सगळे शांती तुजे सगळे समाधान तुजे सगळे दैत तुजे सगळे उजवाड तुजे सगळे जिवीत तुजे सगळे मात्र न्ही कितें देव जावन आसा सगळें तुजें सवें देवाचें राजत्व तुजें सवें आनी त्या दाळी बलिदानाक आनी अर्थ नायच्या दुसऱ्या वचपांत ऐका हेब्रांवाक बरयल्ल्या पत्रा वचप 10:4-11 ह्या बलिदानाक होम बलियो शांत बलियो अन्न बलियो आनी खंयच्यो बलियो कांयच ताका अर्थच ना म्हणटा देवाचें उतर आतां समजायचें तुमकां कित्याक सरस्पत तुजें सवें आसा जाल्यार एक आत्मीक बलिदान एक स्तुती बलिदान उडोली सांगलें न्ही आयजा चॅप्टर 21 वर्स आयजा चॅप्टर 43 वर्स 21 जी परसां हांवें रचल्या कित्या खातीर रचल्या बलिदाना पेटोवंकी न्ही आयजा 43 वर्स 21 जी परसां हांवें म्हजे पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती ताची स्तुती करचें स्तुती बलिदान अर्गां बलिदान देखून ही स्वता म्हाका कळी जाल्ल्या उपरांत उरली पुराय खंयची बलिदानां रिती रिवाज्यो पुराय कायदे कानूना पुराय कांयच अर्थ नातली बाब कांयच अर्थ नातली कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार बेश्टें सांग कांय तांकां विरोध सांगचें न्ही बाब अर्थ ना अरे तूं तुमचे सवें आसा तर जिवंत जेजू तुमचे सवें आसा तर सरस्पत तुमचे सवें आसात सर हो नाटक करूंक गे आमकां खांद्यार कुरीस गोवंक गे आयच्या दुसऱ्या वचपान सारकें ऐका बलिदाना नाकात म्हाका वाचती हेब्रांवाक बरयल्लें पत्रा वचप 10:4-11 कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्तान केदींच पाप काडची सकत ना खंयचेय तुमी तुजे म्हजे पाप काडूंक खंयचेच एक येना बाबा तुमी वाती पेटय ह्या नव्याना करात पाप काडची सकत ना उपास करा पाप काडची सकत ना या तुमी दंडोण्यो करा पाप काडची सकत ना तुमी कालें 40 दीस मास खायना राव पाप काडची सकत ना तांतू ह्या वर्सा बाप साहेबांनी उलो दिला तें करचें सोडा आनी बरें आदारचें राहा म्हणून ना तांतू पाप काडची सो येना तुमी आतां मास खायना रावले तुमचे पाप तुमचे पाताक बक्षात आमी चिंतात गे त्या विशयान गुंडाळ्यान तुमकां शर्मा जाल्यार म्हजे उपास म्हणले शिकोवन आसा ऐका तुमी करता तो उपास म्हाका पसंद ना म्हणटा देवाचें उतर आयजा 58 वर्स 5 तावन ऐका ना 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 तो उपास म्हाका नाका त्यो दंडोण्यो म्हाका नाका ते प्राजीत म्हाका नाका 5व्या वळींत जावन आयजा 58 वर्स 5 तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागयतात गोणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात असलो उपास हे रितीन तुमी प्राचीत करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हूण तुमी चिंतात असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानतात असलो दीस म्हणटात असे तुमी उपास म्हूण चिंतात सर्वेस्परा मानता म्हूण चिंतात ना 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 म्हाका पसंद ना म्हणटा सर्वेस्पर देव हांवें पसंद करचो उपास कितें ऐका मुखार हांव पसंद करता तो उपास हो
आणि तिच्यो अनित आदारची सोडा जुवाचे कोणाचेर झू घाला भोजन घाला भर घाला ते काढा दग्ध सोसले कोणाक दग दितात कष्ट दितात मारतात आणि बडयतात ते सोडा हर एक जू हर एक आताचे झू मोडून उडया तुमकां हांगा येयल्या का आमी कसले म्हणजे झू म्हणी घालांगी सांगा म्हाका असल्या काडया हांगा येतल्या तुमकां शुक्रार सोनवार वस्तेर येतले येतल्या खंयचे झू या वॉच जे तुमच्या घालांत जाल्यार सांगा म्हाका आसा जाल्यार काडया न्ही कोणाक बघता जाल्यार आसा काडा बुकेल्यांक तुम सोवून बदलाक भुकेल्ल्या समय तुम्ही बरें कर सांगाता म्हणून जेवा घरदार नातलेल्या घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया विंग्यांक मुस्त आसा तुमच्या कडेन केदाळ पांगोरचें केदाळ न्हेसचें तुमकां कळना तांकां पांघरूंक दिया आणि तुमच्या संबंधांक संबंध साणी नाकात आज जेजू तुजे सो आसला जेजू वरवीं तूं संबंध सगळ्यां करे जेजू तुजे थंय आसा जाल्यार मात संबंध ना जाल्यार हाचे पयलें सांगलां हांवें कोणा जेजू मोग ना तांकां हेरांसो मोग ना खंडीत ना जेजू सवय संबंध आसा जाल्यार मात आमकां एकामेका सवय संबंध ना जाल्यार खंडीत संबंध ना सोरेस्पर आमचे सवय आसा जाल्यार सोरेस्परच्या भुरग्यां सवय आमचो संबंध आसा आसूंक जाय देखून तूं मरी जे सोरेस्पतीचे थंय आयलो धांवली उठावटी खंय धांवली आं कित्याक पयलें धांवूंक ना 6 म्हयने भरता म्हणसा कित्याक वचोंक ना ही बाल्टी पसून गेल्ली की तुमच्या लेकार बाल्टी पसून गेल्ली जावं पुरो 6 म्हयने भरल्यात जाल्यार वचोंक ना हे 6 म्हयने तिचे थंय पवित्र आत्मा आयलो सरस्वतीचे सवय कित्याक धांवली ती सरस्वतीचे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसल्या मात्र आमी आमचो संबंध सारको उरता ना जाल्यार उरना नाजाल्यार संवसारी संबंधांत आमी तृप्ती जोडटा संवसारी संबंध कोणी आमकां कांयच न्ही पूण संवसारांत आमची सोयरी म्हणून संवसारांत आमी अशें म्हणून तुमकां दुखता जावं पुरो म्हाका कांय दुखना कित्याक म्हळ्यार सत तें सत संबंध सांडी नाकात आनी हो संबंध आमकां कसो मेळटा बलिदानां भेटोवन मेळना बोकरे कातरल्यार बैलांच्या रगतावरी मेळना तायका ह्या पासोतूच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां म्हाका नाकात आनी अर्पणां तुका नाका जाली अर्पणाय म्हाका नाकात पूण म्हाका एक कूड जाय तुमची कूड जाय म्हाका सरस्पराक आमचे कांयच नाका हें केलां कोणें आमी वचता आयज इसाया अवस्वर 60 आनी 6 वळी 1 आनी 2 आकाश म्हजे सिंहासन धन म्हज्या पांयांचे म्हणे म्हजे पासून कसले तुमी बांदतात हें म्हाका गरज ना कित्याक हें सगळें म्हजेंच म्हणटा सरस्पर देव ऐका आयजा 66 वर्स 1 and 2 सर्वेस्पर अशें म्हणटा सरस्पर देवच अशें म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजें पांयासन म्हजे पासोत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत म्हज्या विश्वासो जागो कसलो जायत तुम्ही चिंतात एक रावल्यार बांदल्यार इगज बांदल्यार कोपेल बांदल्यार या काले म्हणल्यार बांदल्यार तोर बांदल्यार आमी देवाक घर बांदता म्हूण चिंतात की म्हज्या विश्वासो जागो कसलो जायत ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो पळयांनी सरस्पर देव म्हणटा हे सगळे म्हज्याच हातांनी केल्ल्यो वय त्यो सगळ्यो म्हज्यो आनी तुमी ताजी पुरा काडटात आनी ताका एक आनी गूड बांदतात ताका गूड नाका आमी वाचता कोरिंथांना पहिल्या पत्रांत वचप 6 वळ 19 आनी 20 1 Corinthians chapter 6 and verse 19 and 20 1 Corinthians 6 19 20 कितें म्हणटात तुमच्यो कुडी ताका जाय तुमची कुडां ताका नाकात सारकें ऐका हांव घर बांदतना देवाक म्हणून एक विंगड हांगा आमच्या मंगळुरान ना पूण गोंयांत तें सगळ्यांक हें देवाचें हें रूम हे फादर इल्लें आगमे थोडे म्हणून थोडे फावटी म्हाका भितर आपोवन येला तें येता काल एक कुरीस मारून काडटा देवाचें कूड खंय आमचो अर्ध्या गुडान नातलो त्या कुडांत रावताय तुझ्या अर्ध्या गुडान नातलो देव तुमच्या कुडांनी रावताय सांग वाचती वळ आतां कितें वाचली तुमच्यो कुडी न्ही तुमची कुडां खंयच्याय कुडांनी देव ना देखून ते कन्नडांत एक सॉंग आसा मागीर आमचो भाऊ मिळून दिलसान गायतलो कल्लल्ली मन्नल्ली ಮರದಲ್ಲೇ ಮಾಡಿರುವ
ಮೂರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಭುವೆಂದು ಇರಲಾರನು, ಕಲ್ಲಲ್ಲಿ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮರದಲ್ಲೇ ಮಾಡಿರುವ ಮೂರ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಭುವೆಂದು इरालारानु. तुमच्या कुडानी तो रावना बेनाकात. आम्ही कुडा म्हणून पुण्यक्षेत्र म्हणून ही गरज ती गरज हे पुण्यक्षेत्र ते पुण्यक्षेत्र म्हणून तो पवित्र जागो ना. जर तर वो जागो पवित्र ना खंयच्याय जाग्यार गेल्यार तुमकां सरस्पर मेळचो ना. मेळचो ना खंडीत मेळचो ना. जिवीत दिवसो जेजू तुमकां खंयसरी मेळचो ना. खंयसरी मेळचो ना. मोग दिवसो जेजू तुमकां खंयसरी मेळचो ना. म्हजो जेजू म्हजो राजा म्हजो स्वामी म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो राजा म्हजो स्वामी म्हजो धनी. आज इतल्यान धैर्यान हांव सांगता की कित्याक म्हळ्यार ना भाव भयण खंयसरी तो ना. देखून ताका बलिदाना मानवानांत होम बली ताका मानवानांत ताका एक कूड ताणें तयार केल्या म्हणटा. कूड होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवाली नात. आनी तवळ हांवें म्हळें पळय हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कोवळ्यार म्हजे विशान बरोवन आसलेले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. हें गरजेचें. बापाची खुशी करूंक म्हूण पोत संवसाराक आयलो आनी ती खुशी कितें जावन आसा. पयलें तो अशें म्हणटा बलिदानां आनी अर्पणां होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली वा तुका ती मानवाली नात. देखून हांगा पाटी आहे मागीर रोमाकारां पयल्या पत्रां 12 सांगता न्ही भावानो भयण्यानो हांव तुमचे लागीं पोरात्ता म्हणटा सांग पावल. कितें म्हणून तुमकांच तुमी एक बलिदान जावन भेटया म्हणटा देवाचें उतर. ऐका रोमन्स चॅप्टर 12:1. तर बाबानो देवान आमचे वयर दाखयलेले ओड काकुळतीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानतात असले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी जाय. ताका मान आमकांच आमी समर्पण दी जाय. आमचे वस्तू देखून हांगा येयल्या तुमकां केदार सांगलां की हें हाडा तें हाडा काळिंगा हाडा आनी कालें बटाटे हाडा आनी कालें आंबे हाडा भिकणां हाडा म्हूण सांगलां की तें आसल्या घरा आसा जाल्यार सकाळीं आपोवन बरें खंयचें रांदून जेवा. नाजाल्यार रांदून हाडा हांगा कोणी थोडे बुती हाडनातले आसात तांचे कडेन तांकां इल्लें वांटून दिया. तें बरें नाका. तुमकांच तुमी देखून पवित्रचे पयले पत्रा 2:5 सांगता न्ही अत्मीक देवाळ बांदचेच असले जिवे पातोर जायचे की आमी न्ही हे खटपी पातोर. अत्मीक देवाळ बांदचेच असले जिवे पातोर आमी जायचे न्ही खटपी पातोर या हे काल्पन्यांतले तांबडे पातोर. ऐका 1 Peter chapter 2:5 कितें बरयलां. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. आत्मीक देवाळ उबारीचे. तुझे मुझे आमची कूड जायची. कूड मोजी देवाचे मंदिर मन म्हजे शांतेचे भांडार काळजान म्हज्या करता बेडार आत्म्यासो दिला. कुडमोजी देवाचे मंदिर मन म्हजे शांतेचे भांडार काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यासो दिला. आत्मीक देवाळ म्हळ्यार अर्थ तुवें जायचे हांवें जायचे वास्ती वळ परत्यान मास एक आत्मीक देवाळ बांदचे. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. पेद्रू सांगता कोणी सांगला न्ही जरीन सांगला म्हणा नाकात. पयल्या बाप साहेबान सांगला. कितें सांगला देवाळां बांदी नाकात बदलाक तुमीच जाया आत्मीक देवाळ बांदचे जिवे उडास करा हें परत शिकोवन तांकां शिकया न्ही. कोणाक तुमकां कळीत आसा देरान शिकया. आनी कोणें शिकयलां म्हळ्यार देवाच्या उतरान शिकयलां जरीन शिकयलां म्हणा नाकात. तो पिसो म्हणटात पण देव पिसोय आनी देव ना म्हणटलो पिसो. आतां फाटी देखून आमी कितें करचें. उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां तशें म्हळ्यार
तो पयल्यांची आराधन स्तुती रद्द करता पळय आनी हांवें रद्द करूंक ना. हांगा देवाचे उतार सांगता पयलेंच्यो आराधन स्तुती तुमची बलिदानां होम बलियो आनी काल्यो ह्यो बलियो त्यो बलियो सगळ्यो ताणें रद्द केल्यात खंय. रद्द केल्या म्हळ्यार कॅन्सल्ड. आनी दुसरी सी एक स्थापित करता. दुसरी तीक ताणें स्थापीत केल्या स्वतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक. जो संवंजेला वचो 4:26 खऱ्यांनी जा देवाक वळखल्या उपरांत दुसरी ती एक आराधन स्तुती करची ताणें हें केल्या. कितें केल्या? देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. न्ही बलिदानां भेटोवन न्ही आनी कितें समर्पण करन. देवात्म देखून ताका आराधन करतल्यांनी स्वतान आनी आत्म्यान आराधन करीचे. देखून हांगा कितें केलां पयलींची आराधनां ताणें रद्द केल्यांत आनी दुसरीच एक तो स्थापीत करता म्हळ्यार अर्थव. आराधन कर स्वतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर. आराधन कर स्वतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं. वेळ आयला आराधनासो आसलेल्याक पत येवसो. वेळ आयला आराधनासो आसलेल्याक. हांव आसा म्हणलो आसा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करूंक एक कूड ताणें तयार केली. तुमी तुमचे आसतना एक वर्तें मोल दिवन हांवें तुमकां विकतें घेतलां म्हणटा तो. देखून तुमच्या कुडींत ताका महिमा दिया. 1 Corinthians chapter 6 verse 19-20 मुखार सारकें आयक. 1 Corinthians chapter 6 19-20. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून तुमी नेनात गई. तोच पवित्र आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता. तुमचे भितर तुमच्या कुडींत वस्ती करता न्ही गे. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. देवानच ताका एक देणे जावन तुमकां दिला न्ही गे. देखून तुमी तुमची सास्त न्ही. कळ्ळें गे वळ्या. आमी आमचे सास्त न्ही वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां ताणें आनी आमचे थंय तो बिडार करूंक सोदता. आमचे थंय ताजें बिडार. Emmanuel God with us. Emmanuel God in us. Emmanuel God for us. देखून जें सत तुमी मानून घेतात तर भाव भयणीनो सरस्प तुमचे सवय आसा वय तर आतां मुखार ऐका. खंयचीच बलिदानां कोणाचीच बलिदानां तुमचे पाप काडिना. एकच बलिदान तुजे म्हणजे आमचे पाप काडटा. निमाणे 9 आनी 10 आनी 11 वळ. हेस्त कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाले. कोणें पवित्र केलां तुका आनी म्हाका आमकां? कोण पवित्र करता तुका आनी म्हाका आमकां? जेजूच्या एकाच बलिदाना वरवीं आमी पवित्र जाल्या. हें बलिदान हांगासर आमी उडास करता घडये घडी. व्हडलो भाव स्टॅनीन ताजो उल्लेख केलो. तुमी अर्गांत आसाव कित्याक बेट्या म्हणटा मेल्ल्या मनशांक आमी मिसां बेटना. कित्याक अर्गांत आसाव तुका आनी म्हाका आमकां मेल्लेल्यांक जिवंत केल्ल्याक ताज्या कुर्साच्या मरणा वरी रक्ताच्या वरवणे वरी आनी ताज्या कुर्साच्या बलिदाना वरी तुका आनी म्हाका आमी मेल्ल्या. कशें मेल्ल्या? आमच्या पातकांत. आतां ताका सत मानलेल्या वरी आमी कितें जाता? जिवन आसा. ह्या खातीर अर्गां बलिदान. देखून हांवें सांगलें कोण ताका मीस बेटोवंक परवणगी ना. हें हांव करता म्हज्या सोम्या खातीर न्ही कोणाची परवणगी कान घेवन. हांवें सांगलां तुमकां हें तुमी करा म्हज्या. हें तुमी करा म्हज्या. कोणान सांगलां? संवसारी मनशान सांगलां हांवें म्हाका. संवसारी म्हाका तुमी मीस बेटवेत लोक घालना लवण्णी. मीस बेटोवचें म्हळ्यार अशें न्ही. अर्गां बलिदान. म्हजे खातीर तूं मेलाय सोमी. हांव तुजे खातीर जेवण आसा. म्हजे खातीर रगत वरयलां. वडल वत्या भयणीन कितलें बरें करून मागलें. एकेका माराक त्या हाका खंयच्या शाबुका काले म्हणटा कले मारते मांसां उसाळटली. आंगाचें मांस भायर येतलें. कोड्डवाचें मार ताका किळे आसले. मार पडलो मांस वण काडटलें. आज तें उसारा सोमी हांव तुवें म्हजे खातीर रगत वरल्यान. म्हज्या पातकां खातीर तुवें शिक्षा भोगल्या. हांगा वस्त्र वेळ कदाळ सांगता बोक्सान्याच्या दिसा म्हज्या दोळ्यान केल्लीं पातकां सर काडून उडोवच्या खातीर तुजे ते किळे दोळ्यांत तुवें रंबयले. म्हज्या कानान आयकलें बुरशें खाण उडोवच्या खातीर ती सगळे केबडायो केळकुळां पुराय तुवें आयकली.
म्हज्या तोंडान उसारलें सगळें वायट नाश करच्या खातीर वय तुज्या तोंडार तुवें शिंपी स्विकार केली. म्हज्या हातान केल्लें सगळें वायट मेळ्ळें सगळें कान उडोवच्या खातीर तुजे दोनी हात किळायशे केले. तुजे पांय म्हणजे आमच्या पांयांनी आमी खंय बसून करून जालें सर पातकां आदारलीं ती सर पातकां धुवन काडच्या खातीर तुजे दोनी पांय किळावंक दिले. मातनी आमच्या काळजांत असलीं पुराय बोगना राग हगे मोसो जिद्द दवरून आमी जेल्लें सगळें आमकां शुद्ध करच्या खातीर पवित्र करच्या खातीर तुजे खडवळ तर तुवें उक्तें करून दिलें. आज हें जाणा जावन तुमी जेजूक वळखून ताका तुमचें तें बिडार करूंक देखून 11वी वर्स सांगता खंयच्याय ह्या जागान भेटयल्ल्या हाज्या मिसावरी तुजे म्हजे आमच्या पाताक बक्षाना भिये नाका. हांवें तर भेटयल्लें हे मिसाचें बलिदानी म्हाका म्हजी पातकां बक्षिना बदलाक हर एक याजक दीस पडते आपल्या मण्यार पणसा लायता आणि परत्यान परत्यान तिन्स बलिदानां भेटयता तरी ऐका तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकतच ना. हांव म्हणना देवाचें उतार सांगता खंयच्या ह्या जाकान कोणी खंयसर भेटयल्या खंयच्याच मिसाच्या बलिदाना वरी कोणाची पातकां बक्षानात. पूण मुखार ऐका पूण क्रिस्तान सर काळांच्या सर्वांच्या ताका सत बांदतल्या हर एकल्याच्या पातकां खातीर सर्व पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें. कोण ताका सत मानता म्हजे खातीर तूं मेलाय तुजे खातीर हांव जियेता म्हजे पासून तुवें रगत वारयलां म्हज्या पातकां खातीर तुवें वय कुर्सार तूं मेलाय म्हूण कोण सत मानता सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान ताणें भेटयलें. आनी ह्या वरवीं आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला. देखून तुवें ताका सत मानलेल्या वरी स्विकार केल्या तुजो सोमी म्हणून सोडवून धार तुजे खातीर ताणें रगत वारयलां कुर्सार मरून ताणें तुजे पातकाच्या बक्षांनी जोन दिला जेन्ना तूं ताका स्विकार करताय आनी तुजें ते येवन ताका बिडार करूंक तुजें हें काळीज तूं ताका उक्तें करताय. हांव ठोकयतां तुज्या काळजादारा बोडोन आसा कोणी उक्तें करीत तर हांव भितर येतलो ताजे सवय हांव रावतलो ताजे सवय हांव जेवतलो तोय म्हजे सवय जेवतलो म्हणान जेजून. देखून ह्या बलिदानांत सोम्याक आमचें ते बिडार करूंक ताका स्वागत करया आनी त्या दाळ तो आमचे सवय रावतलो आमी ताजे सवय रावतले. तो आमचे सवय ह्या जेवणांत जेवतलो मात्र न्ही आमी जेवण सोम्याचें जेवण ताजे सवय जेवतले. हें भाग तुजें आनी म्हजें आमचें ताका सत मानलेल्या हर एकल्याचें. देखून मिसाच्या बलिदाना मुखांत सदांच बापाक अर्गां दिवया ताज्या पुता जेजू खातीर तुका आनी म्हाका आमकां सर पातकांतल्या ताणें सोडयलेल्या खातीर बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.